एक चीट सुशांत सुवारीस, नेहरू नगर, आल्त पर्वरी, गोंय 4 0 3 5 2 1, 1 डिसेंबर 1995. सेवेक, सरपंच, ग्राम पंचायत, पेन the France, Bardez, Goa. विशय, गांवचे नितळसाणी विशीं. भोवमानेस्त, हांव आल्त पर्वरीचो एक नागरीक. गांवच्या लोकांचे वतीन गांवचे नितळसाणी विशीं एक अडचण तुमचे मुखार दवरूंक सोदतां. वाड्या वाड्यांनी तुमी कोयरा आयदनां दवरल्यांत. हांचो आमकां खूब फायदो जाता. लोकांक नितळसाणीची बरी संवय लागल्या हातूंत दुबाव ना. पूण लोकवस्ती वाडिल्ल्यान तुमी दवरिल्लीं कोयरा आयदनां आतां पावनात. तीं रोखडींच भरतात आनी उडयल्लो कोयर आयदनां भायर पडटा. तशेंच वेळचे वेळार तीं आयदनां निवळ करिनात. देखून घाणी आनी कुसुट्टाणी पडल्यात. ताका लागून गांवची भलायकी इबाडपाची शक्यताय आसा. तेन्ना लोकांचे वतीन हांव तुमचे लागीं कांय मागण्यो करतां. कोयरा आयदनां आनीक चड सुवातीन दवरचीं आनी सप्तकांतल्यान दोन फावटीं तरी कोयरा आयदनां निवळ करचीं आनी ते सुवातेर जंतुनाशकां मारचीं. म्हज्या सुचोवण्याचेर तुमी विचार करतले अशी आस्त बाळगितां. बरें मागून, तुमचो, सुशांत सुवारीस.